मॉर्निंग यूट्यूब फॅमिली. असंच मला तुम्ही सगळे बरे आहे आणि तुमकां सगळ्यांक मागीर म्हाका येवकारी आमच्या यूट्यूब चॅनल. आनी हांवें 3-4 दिसांनी ब्लॉगिंग स्टार्ट केलां. मातशें बरें नासलो जिवा, सो ताका लागून हांव फुल नासलें. आनी आतां ब्रेकफास्ट करता. ब्रेकफास्ट सद्या च्या करपाक दवरल्या आनी इडली हाडले, सो ते दाखयता तुमकां मागीर. हेचे मुगेली च्या शिजता स्लो दवरते हांव तो नसत म्हणून. अच्छे मुगे ब्रेकफास्ट चाव, इडली, सांबर आणि चटणी. सांबर मग तितू लायक जायना ताका लागून तसो घेयला आनी ती चटणी आनी हेचे 2 इडली. आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर सो आमगे ब्रेकफास्ट बी करून जालें आनी सगळें कामूय जालें. आनी आयज हांवें ब्लिंकिटाचेर सामान ऑर्डर केलां, तें दाखयता तुमकां. आनी आयज तें ओपन केलां कित्याक काल हांवें ओपन केलां म्हाका एक आयटम येवूं नासलो आनी तें चार्ज केलो. मागीर म्हणटा इन्फॉर्म केलें म्हणटा रिफंड केलो तेमी. हेचे वेजिटेरियन मॅगी क्यूब्स ऑर्डर केले आनी हेचे वेज हक्का नूडल्स. आयज लंचा हक्का नूडल्स करता, सो म्हाका ते धाकटे येतो दिसले ताका हांवें चड ऑर्डर केले. 5 पीसीस केले हेचे. आनी एक मॅगी नूडल्स. आमी चड मॅगी नूडल्स खायनाय, बट बेश्टे केल्याय ते आमी. आनी हेचो हें केलो हेका पुदिना मखाना म्हण हांवें केन्ना ट्राय केलें, सो म्हाका तें ट्राय करपा जाय. तें काल केल्लें हांवें. सो आयज आमी केलें लंच हक्का नूडल्स. गुड इवनिंग एवरीवन. सो आफ्टरनून लंच बीन कोना मातशें न्हिदन बीन उठली आनी ते चाव केलोले. तेंच्यांनी रेसिपी आमी शूट करून नासलोले कित्याक ती सिंपल वेयान केलोली, लायक सगळीं कोताय तेश कोन्न. सगळीं म्हणल्यार म्हाका खबर ना, सगळीं ती शिको कोताय जाल्यार. आनी फर्स्ट टायम केलें हांवें केन्ना ट्राय करून नासलो ते. तितू खाली आमी वेजिटेबल्स फ्राय करून घायल्ली आनी मॅगी घायल्ली आनी हें स्क्रम्बल्ड एग. सो तें चल्लोलें आनी मागीर आतां लंच करून आतां मातशें हेचें न्हिदोली आनी हांवें गलूय उठोल दिसता. आनी आतां च्या पितोली. चाये मामान सकाळीं भाकरे केलोलो, बट हांवें सकाळीं इडली खायलोल्यो आयज. सो ते चाये तोच खावपाचो आतां आनी मागीर दाखयता तुमकां. आमी थंय मॅक्सना पावली आनी आमकां हिंगा चीज जाय आनी योगर्ट्स, सो ते आमी हिंगसून घेतली आतां. आनी तेंगे वरायटी भरपूर खायचें कितें आनी प्रायसूय ओके रिजनेबल आहा तेंगेलो. आनी हे सायडीन सगळे ड्रिंक्स आहाय तेंगेली आनी गलो चिकनूय घेवपा आहा करी पीसीस, सो तेंय घेतलें. आनी थंय पिकल्स तेंगेली सगळीं सॉसेस. मॅक्सिनासून सो आतां आमी थंय जुडियो पावलें आनी हिंगा पावसूय पडपा स्टार्ट जालो. थंय आमी पावत नाय आनी थंय भितर वचून कितें कितें मेळटा तें थिंगा. आनी थंय एकनस आपल्या कुर्तास चोयता कित्याक ते कामां वयतना मोस्टली कुर्ता घालता, सो तें चोयता. आनी थंय सगळे शूज बीन आहाय, शूज सँडल्स. ती एक म्हाका लायक जालोली चोयली, बट हांवें घेवनाय ती कित्याक म्हाका ऑलरेडी भरपूर हाय सँडल्स आनी शूज बी. हे सगळे कुर्ता ओके आहलो तेंगेले तितू. आनी ड्रेसीस म्हाका चड खंयचे लायक जावना, सो हांवें ड्रेस घेवना. आनी हे मेकअपाचें सामान सगळें, नेल पेंट्स आनी हेचे 79 रुपीज. आनी हे लिपस्टिक्स आय गेस ते बी 79 दिसता म्हाका. 99 आणि क्लिप्स क्यूटशी क्लिप्स आहल्यो तेंचे कडेन.
सो आमी घर येयली आनी गलू एमएनचे टी शर्ट घायले ताका हांवें थिंगा जुडियो गेलोले आनी गलू आमगेले इतले हॅपी जाला हांचे ते टी शर्ट घालून बरें गलू हाय गलू हाय गलू हाय गलू गलू आयज दाडा हावज वचून येयले हेचे एक्स्ट्रा स्मॉल ताका बेश्टें हाडवलें चोवपा म्हणून कितें हांवें पळय ते ऑर्डर केलो चोय ती येवंकू ना तेगे डिलिव्हरी सो ताका लागून हांवें बेश्टें जुडियो एक गेली ताका चोया आनी गलू वॉज रियली हॅपी ना रे शिनो गुड इवनिंग एवरीवन सो हांवें जाय दिसान आयज ब्लॉग शूट केल्लो आनी आयज इवनिंग आमी मातशें भायर सरलोली ग्रोसरी करपा आहलोली आनी मातशें जुडियोंकूय गेल्लीं आनी ग्रोसरी करपा हांव मॅक्सना गेलोलें फर्स्ट टायम गेलां हिंगा फातोर्डा आहा तें आमकां लागीं पडटें सो थिंग गेलोलें थिंगा सगळीं थिंगा चड शूट करपाक गेलो ना कित्याक फर्स्ट टायम गेलो न्हू सो म्हाका खबर ना ती करपा दिताय की ना ती पयलीं थिंगा जुडियो मॉल आहलो थिंग करपा दिता ती सो हिंग फर्स्ट टायम गेलो आनी थोडें कितें सामान जाय आहलो तें आमकां ब्रेकफास्टाक चीज आनी तें तेश कोन्न तें सगळें केलें आनी मागीर थिंगसून मागीर जुडियोकूय गेलोली मातशें चोवपाक कितें आहा कितें आयकनासता आपल्याक कुर्ता घेवपा जाय म्हणपाक लागलें आनी हांव चोवपाक गेलो बेश्टें थिंगा कितें मेळटा म्हण ड्रेसीस बी सो ते आपल्याक कुर्ता घेयले आनी कारोकूय गेलोली कारो सेंटरान थिंग म्हाका टावल्स जाय आहलोले सो हांव थिंग टावल्स बी हांव थिंगा कित्याक तेंगे क्वॉलिटी मातशी बरी आसता सो थिंग 2 टावल घेयले आनी गलू आयज एक टी शर्ट गेलो तो विडियो चोयला आसता तो बी ताका बेश्टें कित्याक त्या दिसा म्हाका ऑर्डर येवूं नाहलो न्हू ताका लागून मागीर तें एक टी शर्ट गेली ताका असो चोवपाक म्हणून सो ते हॅपी जालें आपल्या टी शर्ट घेवन ते पापा विडियो कॉल करना गलो तसा ताका आनी हाडपा न्हू गा खंय कितें हाडलें गा खंय म्हळ्यार बेश्टें चोवपाक हाडलो म्हणलें ताका मागीर नेक्स्ट टायम वयता तेन्ना हाडटा म्हणलें आनी हांवें ह्या दिसांनी ब्लॉग करून नाहलो मातशें बंद आहलोलें आनी आयज आमगे ब्लड टेस्टूय करून येयलोलें कित्याक आमगे मातशें हेमोग्लोबीन लो आहा सो म्हाका पयले दिसा मातशें प्रॉब्लम आहा तें हेमोग्लोबिनाचें सो ताका लागूनूय बीन म्हागे तकली बीन उसळटाली आनी मातशें अशें करून गोळिल्ल्या भशेन बी जातालें सो हेमोग्लोबीन बरें लो जालें म्हगेलें आनी आतां बिटरूट बीन खावपाचें मातशें वेजिटेबल्स बीन ताका लागून मातशें बंद आहलो ह्या दिसांनी आनी जालो दीस असो गेलो मॉर्निंग मातशें काम केलें तें आनी इवनींग मातशें तो ऑन द स्पॉट प्लॅन जाला आमगेलो या म्हणून कित्याक मागीर एक गलू तेका थिंग पावयलो कित्याक म्हाकाय मातशें टेस्ट करपा वचपालो म्हणलें चल असो न्ही या म्हणून गलू मातशें धाडागे थिंग सोडलो आनी मागीर आमी तशी केली एंड दॅट्स इट फॉर टुडे आय होप तुमकां आमगे ब्लॉग लायक जातलो प्लीज टू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल टील देन गुड नायट एंड मोगा सून बाय